नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वज्रे भाटपाळ काणकोण दोग भुरग्यांक न्हंयत बुडून आयले मरण. दोगांतलो एकलो आयिल्लो मावशेगेर रावपाक अधिकाऱ्यांनी गरजेची प्रक्रिया केल्या सुरू. सुमार 2 दीस जाले कोलवाच्या नुस्तेमारांनी अधिकाऱ्यांच्या मस्तीन गोयच्या दर्या शिमेचेर बेकायदेशीर नुस्तेमारी करप्याक धरिल्ले रंगे हात. ह्या नुस्तेमाराक नुस्तेमारी खात्यान सोडलेच कशें थळावे मागतात जाप. गोंयांत 26 एप्रिलाक वीज कापपाची येवजण अचकीत रद्द जाल्ल्या निर्णयाक लागून नवो वाद जाला सुरू. मन की बात 3.0 कार्यावळीचे सुगम प्रसारण जावपाक राज्यभर वीज पुरवण अखंडीत दवरपाचो निर्णय घेतला वीज खात्यान. पुलिसांची खर कारवाय चालू असून लेगीत गोवा गर्ल्स सारकिले पेजी अजूनही आसात सक्रिय, जाका लागून कायद्याची अंमलबजावणी करपाक विशीं जाला हुस्को निर्माण. कॅसिनोच्या संचालक महामंडळा FIR करात नोंद. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनो संघटनेची मागणी. या बोटींनी दिता 7 भुरग्यांक प्रवेश. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोच्या वांगड्याचो आरोप. कॅसिनो आड केली पयशे कागाळ. गोंयांत वाडटात डिजिटल अरेस्ट फटवणुकीची प्रकरणां. CBIचे अधिकारी आशिल्ल्याचे सांगून कोट्यांनी पयशे लुटतात. ज्येष्ठ नागरीक पडटात चड बळी. 4 म्हयन्यांत 15 प्रकरणां नोंद. आता खबरो विस्तारान. काणकोणच्या वज्रे भाटपाळ वाठारात शेनवारा दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळो. 3 भुरगे न्हंयचेर न्हावपाक गेल्ले. तातूंतले 2 जाण, एक 10 वर्साचो आनी एक 4 वर्साच्या भुरग्याक बुडून मरण आयलें. बुडून गेल्ल्या 2 भुरग्यां मदलो एक भुरगो मूळ कारवारचो. तो आपल्या मावशेगेर सुटयेत रावपाक आयिल्लो. पळयात पुराय बातमी. हांगा एक इन्सिडेंट जालो की जे भुरगे ल्हान भुरगे एक 6-7 वर्साचे भुरगे 2 जाण तीग जाण आसले भुरगे. एक सादारण 8-9 वर्साचो आणि बाकीचे 2 जाण आसले ते 6-7 वर्सां ह्या एजीतले भुरगे हांगा न्हावपा आयले. ह्या कोणीक म्हणल्यार जे उजऱ्याक लागीं तेजी आमची फॉरेस्टाची जी नर्सरी आसा तेकोन ही न्हंय आसा सायडीच्यान आणि आजूच त्या वयर बांदारो आसा उजऱ्याक. त्या बांदाराचे आजूच हे सोडलेले त्या भुरग्यांक म्हाका दिसता न्हावपा म्हणून आयले ते भुरगे आणि ते भुरगे न्हावपा आयले कडेन 2 जाण बुडले आणि 2 जाण भुरगे बुडोन 2 जाण डेथ जाले आणि एक भुरगो आसलो तो त्या हेंका पळोवन तो भुरगो हांगच्यान मागीर धांवून वचून घरा कडेन सांगले लोकांक आणि लोक मागीर हांगा येयले. फायर ब्रिगेड आयली. सगळे लोकांनी मागीर त्या भुरग्याक 2 जाणांक डेथ जाले तांकां काडले. तो भुरगो दुसरो आनी एक भुरगो आसलो तेणी सगळ्यांक म्हणल्यार जे गांवचे घरा कडेन वचून सांगून त्या लोकांक कळ्ळें. नाजाल्यार हो इन्सिडेंट कळनासलो लोकांक. आतां सकाळीं म्हाका दिसता आतां 1-1.5 वर जालें दिसता म्हाका इन्सिडेंट जावन. आनीक ह्या हितूंतल्यान मागीर फायर ब्रिगेड पुलीस सगळ्यांनी ते उदक नासलें पयलीं उदक कमी आसलें म्हणल्यार आजूच खंय म्हाका दिसता बांदाराचे हे आसा ते काडले आणि ते उदक हें वाडलें. ते भुरगे म्हाका दिसता पयलीं येता आसता म्हाका तेका लागून ते भुरगे आज 3 जाण भुरगे हांगा पावले. नाजाल्यार ते भुरगे 6-7 वर्सां भुरगे ते इतले आतां कमीच म्हाका दिसता 1 किलोमीटर घर खंय गो बाळ हांगच्यान घर हय दुप्या मळार ते. म्हाका एक फ्रेंडान फोन केलो की सकाळ उजऱ्या कोण 2 जाण भुरगीं न्हावपाक गेलो न्ही बुडली म्हणून मातशी यो म्हणून पळोवपाक. सो हांव गेलो थिंगा. जाल्यार त्या फ्रेंडान म्हणलें म्हाका की ते बुडलाय मातशें दिसपट्टाय जाल्यार पळय. उदकांत देंवन तेन्ना मागीर पयलें हांवें उदकांत पयलें दिसपट्टाक दिसपट्टा म्हणटरी हांव मागीर उदकांत गेलो म्हणटरी पयलीं तो भुरगो म्हाका मेळ्ळो. काडला वयर दिला आनी मागीर दुसरे भुरगे हांव मागीर सोदपाक गेलो. 5 वर्सां सुमार आसता तो बुडलो. ना सगळो जमणे आहले. आनी दुसरो थिंगा त्या सायडीन आसलो ताका मागीर हांवें वयर काडलो. दोनी एके कडेन बुडले. एको कडेन आसलो. अत्यंत भीषण शोकांतिका. एक 4 वर्साचो ल्हान भुरगो, दुसरो 10 वर्साचो भुरगो. हो भुरगो फक्त 10 वर्साचो
हो भुरगो खंय तरी ह्या सुटया खातीर मावशेगेर हांगा नीव वाडे हांगा आयिल्लो. धुप्यामळ ह्या वाड्याचें धुप्यामळ नीव वाडो हें नांव ह्या वाड्याचें. त्या आपल्या सोयऱ्यांगेर म्हणजे मावशेगेर आयिल्लो भुरगो. हांगा तेको नासल्या वजऱ्यांक म्हणजे तळपण ह्या न्हंय ही न्हंय तळपणाक वचून मेळटा. ह्या न्हंयचेर दनपारच्या 12:30 वरांचेर हे दोग जाण भुरगे न्हांवपा खातीर आयले. दुर्दैवान काल 2 दिसां पयलीं ह्या हेजेर जो बंदारो आसा त्या बंदाराचेर प्लेटी थळाव्या लोकांनी काडल्यो आनी ताका लागून अकस्मात उदक चड जालें. आनी आमी पळयता हांगा सगळ्याक कोण आसा कोण म्हणजे भरपूर फोंड आसा. हातून जर भितर गेलो जाल्यार तूं झुपकन धपरभर तो 3.5 मीटर 4 मीटर भितर वयता अशी प्रकारची कोण हांगा आसा. आनी हे तर सामके ल्हान भुरगे. हे भुरगे भितर वचना फुडें दोग जाण गेले. हे वयर येयले ना हें पळोवन तिसरो भुरगो जो आसलो तो घरा कडेन धांवत गेलो आनी त्या भुरग्यान वचून लोकांक सांगलें की आमचे बरोबर गेले ते भाव आमगे बुडल्या म्हूण. अत्यंत शोकांतिका. खंय तरी मनाक सारकी म्हणजे जो ल्हान भुरगो केजी शिकणारो भुरगो जो पळयना फुडें कोणाच्याय दोळ्यांक दुख येता असो भुरगो ह्या न्हंयक ह्या न्हंयक ह्या फोंडान 12:30 वरांचेर जेवपाच्या पयलीं ह्या भुरग्यांचो मरण येता बुडून ते मरता. हेंच पळोवन आमकां खंय तरी मनाक काळजाक भंय दिसता. सांगपा म्हणजे ह्या भागार ह्या भागार हाजे पयलीं खूब लोक मेल्या. मरपाची साखळी ह्या 2-3 वर्सांनी कंटिन्यू आसता. पालकांनी आनी लोकांनीच सादूर जावचें. ज्या जाग्यार परत त्या कोणीन लोक मरतात थंय आपल्या भुरग्यांक किंवा पिकनीक करची न्हू. आज आमी पळोवपाक जाता हो ल्हान भुरगो 11 वर्सांचो भुरगो आपल्या मावशेगेर आयलो सोयऱ्यांगेर आयलो. आज ती मावशी किंवा तो मावसो खंयची तोंडान सांगतलो तुजो भुरगो आज आमच्यान ना म्हण. अत्यंत शोकाकूल परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां तांची डेड बॉडी हांगासरल्या एका मनशान पळयना फुडें काडून ती काडल्यो. नंतर फायर ब्रिगेड येयली. ते नंतर हॉस्पिटलाची एम्ब्युलन्स आयली आनी काडून दवरल्यो डेड बॉडी हॉस्पिटलान व्हेल्यो. आतां पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांवच्या हॉस्पिटलान व्हेल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कुमारपंत. मांडोळी न्हंयतल्या कॅसिनो बोटींनी किड्स झोन ह्या नांवान ल्हान भुरग्यांक प्रवेश दितात. हो गोवा बाल हक कायद्याचे खर उल्लंघन आसा असो आरोप पणजेकार अगेन्स्ट कसिनो ह्या संघटनेन केला. ह्या बेकायदेशीर प्रकारा आड वाल्मिकी नायक, सबिना मार्टिन्स आनी क्रिसेल डायस हांणी शेनवारा पणजे पुलीस स्टेशनात रीतसर कागाळ केल्या. ह्या प्रकरणात पणजी पुलिसांनी FIR नोंद करचो अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. आम्ही लास्ट वीक एक प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन तुमकां सांगिल्लें की आमी सगळो रिसर्च करून RTI डॉक्युमेंट्स काडून सगळे स्टडी करून आमकां इतले इलिगॅलिटीज मेळ्ळ्या रिगार्डींग कॅसिनोज इन गोवा एंड इन पेंजीम. आनी आमी तुमकां प्रॉमीस केल्लें की एक करून तुमच्या समोर आमी सगळे फॅक्ट्स दवरतले. वॉट आर द डिफरंट इश्यूज, हाव द लॉज आर बीइंग वायलेटेड आनी हाव इट इज लिटरली अ फ्री फॉर ऑल वेन इट कम्स टू कसिनोज. म्हणजे गोंय सरकार गोंयान आसा काय ना हे म्हाका दिसता कॅसिनोवाल्यांक फरकूच पडना. अशा लेवलाचेर लॉ ब्रेकिंग इज गोईंग ऑन वेन इट कम्स टू कॅसिनोज. सो लास्ट टायम तुमी जाणा आमी दाखयल्ले की जी 2000 लोकांची वेसल येवपाची आशिल्ली ताजे एप्रुवल प्रोसेसूच इलिगल आशिल्लें. CMान जे एप्रुवल दिल्लें ही वॉज नॉट ऑथरायज्ड एंड एंटायटल्ड एंड क्वॉलिफायड टू गिव दॅट अप्रुवल. सो ते आमी तुमच्या समोर दवरिल्लें. आमी आमचे RTI सगळे रिस्पॉन्सीव मेळ्ळे उपरांत आमकां हे कळ्ळें की गोवा पब्लीक गॅम्बलिंग ॲक्ट सेज व्हेरी स्पेसिफिकली no person below the age of 21 years old shall be allowed entry by the licensee on an offshore vessel as well as in licensed premises where the licensee installs and operates games of electronic amusements or slot machines in a 5-star hotel. So the Goa Gambling Act is very, very clear that you cannot allow anybody under 21 to be on board an offshore vessel, which is one of the 6 casino ships. But we have seen 20 years now. This notification was passed in 2012. 10 वर्ष झाली, 12 वर्ष झाली, 14 वर्ष झाली. But we still see families, children, everybody going on board the boats. Children are having birthday parties on the boats. School children from Panjim are having birthday parties on the casino vessels. So we have forwarded a complaint
to the police today with evidence. So our complaint is a document which explains all the illegalities, including the violation of the Children's Act. We have asked for FIR to be filed against the board of directors of the 6 casinos, and there's proof. So we have requested the police to take immediate action and please stop this illegality. There's section 1321 which clearly states that children cannot be induced into gambling, and these advertisements, whether they are online, whether they are on barricades, whether they are on hoardings, all these advertisements are an offence under the Goa Children's Act, and we have asked the PI, Mr. PI Chodankar, to register an FIR immediately against all the casinos, one, for allowing entry into the vessel, and secondly, for all the advertisements that are taking place for inducing children into gambling. डिजिटल अरेस्टाच्या माध्यमांतल्यान फटवणुकीची प्रकरणां वाडल्या. CBIचे अधिकारी आसा अशें सांगून कोट्यांनी रुपया लुटतात. या फटवणुकीच्या प्रकरणात ज्येष्ठ नागरिक बळी पडटात. जानेवारी ते एप्रिल या 4 महिन्यात गोंयांत अशी वट्ट 15 प्रकरणां नोंद जाल्यात. तुमच्या बँक खात्यांतल्यान मनी लॉन्ड्रिंग जाला वा ड्रग्स प्रकरणात तुमचो वांटो आसा अशें व्हॉट्सॅपा वरवीं लोकांक कॉल करतात. स्वता CBIचो अधिकारी आशिल्ल्याचें सांगून डिजिटल अरेस्टाच्या नांवाखाला लोकांक फटोवन तांचे कडल्यान कोट्यांनी रुपया लुटतात. जानेवारी ते एप्रिल ह्या 4 महिन्यांत गोंयांत अशी वट्ट 15 प्रकरणां नोंद जाल्यात. फाटल्या 4 महिन्यांत अशा प्रकारा खातीर नागरिकांक सुमार 6 कोटींचो फटको बसला. ह्या प्रकरणांनी ज्येष्ठ नागरीक चड बळी पडल्यात. सायबर विभागान आतामेरेन 6 प्रकरणांचो तपास केलो. जानेवारी महिन्यात 2 प्रकरणात मिरामारचे एका नागरिकाक 14.67 लाखांचो जाल्यार दिवचलच्या एका नागरिकाक 1.80 लाखांची तोपी घातली. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी हुबळी आणि आसामांतल्यान 2 दुबावितांक अटक केली. फेब्रुवारी महिन्यात 2 प्रकरणांचो तपास पुलिसांनी केलो. 20 फेब्रुवारीक पणजेच्या एका ज्येष्ठ नागरिकाक व्हॉट्सॅपा वरवीं संपर्क साधलो. स्वता CBIचो अधिकारी आशिल्ल्याचे सांगून 60 लाख रुपयांची तोपी घातली. या प्रकरणात साताराच्या अक्षय निकम हाका अटक केली. ताचे उपरांत पणजेच्या आनीक एका व्यक्तीक 90 लाखांचो फटको बसलो. या प्रकरणात 21 वर्षाच्या केरळाच्या तरणाट्याक अटक केल्या. मजगती या डिजिटल अरेस्टाक एक आदवोगादय बळी पडला. त्या ॲडव्होकेटाक 50 लाखांची टोपी घातली. अशी वट्ट 15 प्रकरणां ह्या 4 महिन्यात नोंद जाल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. बाणावले बेकायदेशीरपणान चलपी एका जुगार अड्ड्याचेर कोलवा पुलिसांनी धाड घातली. पुलिसांनी 3 जाणांक अटक केले. तशेंच 2 लॅपटॉप, 5 मोबायल आणि सुमार 2.6 लाख रुपयांचे जुगाराचे सामान जप्त केले. सगळ्या दुबावितांक न्यायालयात हाजीर करून तांकां जामिनाचेर सोडले. या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. आयज ग्रँडोला विला मोरेना ह्या ऐतिहासीक गिताच्या प्रसारणाक 52 वर्सां जाली. 25 एप्रिल 1974 दिसा सकाळी 12:20 रेडिओचेर हे गीत प्रसारीत जाल्ले आनी पोर्तुगालांत कार्नेशन क्रांती सुरू जाल्ली आनी 4 दशकां परस चड काळ चलपी एस्तादो नोवो हुकुमशाही शांततायेन सोंपली. जोझेफ आफोन्सो हाणें बरयल्ल्या ह्या गितान समता आनी लोकसत्तेचो संदेश दिवन स्वातंत्र्याच्या झुजाक प्रेरणा दिली. आयज ह्या गिताक स्वातंत्र्याचे आनी सामाजीक न्यायाचे प्रतीक म्हूण संवसारभर मान्यताय मेळ्ळ्या. गोंयांच्या राजकारणात आमी खूब फावटी एक शब्द आयकता, तो म्हणल्यार सालाजारशाही. ही सालाजारशाही म्हणल्यार आंतोनियो ऑलिव्हेरा दे सालाजार नांवाचो पोर्तुगालान जो डिक्टेटर आशिल्लो, तेजो रिजीम जो आशिल्लो, तेजी सत्ता जी आशिल्ली 40 वर्सांची, काही इश्तादो नोवो म्हणटाले, ती जेन्ना पोर्तुगालाक आनी पोर्तुगालाच्या कॉलनीन सगळ्या लागू जाली, तिका सालाजारशाही आमी जनरली म्हणटा. आनी त्या सालाजारशाहीच्या अंडर बऱ्योचश्यो सिव्हील लिबर्टीज ज्यो आशिल्ल्यो पोर्तुगालांतल्यो आनी पोर्तुगाल भायल्या तांच्या कॉलनींतल्यो, त्यो सगळ्यो काडून घेतल्यो. खूब गोष्टींचेर सेन्सरशीप आयली, बॅन्स येवपाक लागले. त्या बॅनान एक गोष्ट बॅन केली म्हणटा ती झेका आफोन्सो नांवाच्या एका कम्युनिस्ट सिंगराचे एक सॉंग ग्रँडोला विला मोरेना म्हणून. तें सॉंग 25 एप्रिल 1974 ह्या दिसा रातचे 12:20 रेडिओचेर प्ले केलें. ते कित्याक केल्लें? जे काही मिलिटरीचे ऑफिसर्स आशिल्ले पोर्तुगालाचे, जे
सालाजाराच्या विरुद्ध आशिल्ले. तेणी एक बंड करपाचें ठरयलें आनी ते बंड सुरवात करपा खातीर तांकां एक सिग्नल ब्रॉडकास्ट करपाचो आशिल्लो लोकांक खातीर, सो दॅट लोक तेंचे जे सोल्जर्स आशिल्ले ते आपल्या घरांतल्यान भायर सरून लिस्बन सिटीचेर मार्च करतले. आणि तो सिग्नल म्हणून तेणी हे झेका फोन्सोचे हे सॉंग ग्रँडोला विला मोरेना हे 12-20 मिनटाचेर तेणी प्रसारीत केल्ले. जरी ते आर्मी ऑफिसर आशिल्ले तरी एस्टादो नोवोचो जो ट्रान्सफर ऑफ पावर आशिल्लो तो पिसफूल जालो. कसलेंच युद्ध थंय जालें ना. इस्टादो नोवोची जी सत्ता आशिल्ली ती सोंपली आणि पोर्तुगीज लोकांच्यो सिव्हिल लिबर्टीज तांकां परत मेळ्ळ्यो. आफ्रिकन कंट्रीज ज्यो पोर्तुगालाच्यो कॉलनीज आशिल्ल्यो, आंगोला, मोजांबीक सारक्यो, थंय पोर्तुगालाची राजवट संपुश्टान आयली. आणि जरी गोंय आमचें 1961 स्वतंत्र जाल्लें तरी सालाजार जितो आसा पर्यंत तेणें गोंय हें पोर्तुगालाचीच टेरिटरी वो क्लेम सोडून आशिल्लो. सो 1974 जेन्ना 25 एप्रिलाक हें रेव्होल्युशन जालें तेन्ना गोंयचेर ऑफिशियल क्लेम पोर्तुगीजान सोडलो आनी त्या दिसाच्यान नवे संबंध इंडिया आनी पोर्तुगालाचे प्रस्थापीत जाले. नुस्तेमारी मळार व्हड वाद निर्माण जाला. सुमार 2 दीस जाले कोलवाच्या पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यांनी संबंधित अधिकाऱ्याच्या मजतीन गोंयच्या दर्या शिमेचेर बेकायदेशीर नुस्तेमारी करप्यांक रंगे हात धरिल्ले. मात उपरांत नुस्तेमारी खात्याच्या आवारात सगळेंच घुसपागोंदळ जालो. खंय रातयां 4 बोटी गायब जाल्ल्यान पारंपारीक नुस्तेमारांनी खर तिडक उक्तायला. तशेंच चोराक तुमी सोडलेच कशे असोय प्रश्न केलो. कोण सांगितलं दुसरे आता ह्या शर्मिला सांगता आम्ही मुगे बोट्यो स्पीड बोट्यो घेऊन आम्ही ह्यो बोट्यो आम्ही दवरल्यो आनी फिशरी हातीन केल्यो. ह्यो बोट्यो वचपा कारण कितें पयलीं आमी तुमकडे VRCची कॉपी दिलो आहा. एक बोटीचे 20-20 लाखांचे नुस्तें आहलेलें मायज. त्यो बोट्यो तुम वचा दिल्याय म्हाका दिसता वचपा दिल्याय म्हूण. कित्याक ऑक्शन 20 लाखां जालें जाल्यार टिबल हें जाता, टिबल फायन पडटा. हय टिबल फायन आहा ताका. म्हणटा ह्या चड पयशे भरूंक पडले म्हूण ह्यो 4 बोट्यो सारक्यो लोड आसल्यो त्यो बोट्यो गेले जाल्यार तुमकडे VRC आहाय, हेजी एक्शन घेयाय, आमकां दाखोवयाय तुम कित केलें तें. तुमको एक इक्विपमेंट ना तेन्ना वचून 2 हाडपा. आमी 2 हाडो चोरा तुम सोडटाय सोडाय पूण तेंगे कितें कायद्यान आहा तें कोरयाय ना. रात्यां भितर गेल्यो हें कितें तुमगे डिपार्टमेंटा कडेन फकत आमगे गोंयांक कितें जाता तितलें चोवपा जाता. गोंयची पाच्यो बेगीन गेल्यार तेंकां धरपा येताय. तेन्ना कायदो आतां कायदो ना. म्हाका दिसता कितेंय तरी हितून जालां. लोड आहलेल्यो बोटी केस गेल्यो. हिंग आतां शर्मिला आहा, शर्मिला फिशरी डायरेक्टर हेणे शर्मिला मोंतेरो हेणे आमकां आन्सर दिवचो. हे बोटी तुवें कित फायन गायला आनी ह्यो बोट्यो कित कोन्न गेल्या तें तुवें आमकां सांगोचें. ज्यो बोटी धरल्योय दवरून तुमकां VRC आमी तुमच्या हातीन दिल्या फिशरी म्हळ्यार मार्जिन पुलिसांक दिवन आमी तुमकां धाडल्या VRC. तुमकडे प्रूफ आहा. बोट धांवल्या कितें जालें त्यो कित कोन्न धाडल्याय कित्याक धाडल्याय तें हांव सांगता. तितून आसलेले ते 4 बोटी चोडो नुस्त्याक तेजें ऑक्शन करूंक पड म्हूण हें गोलमाल केला सगळो भितरल्यान. कितेंय पूण केला पूण कित कोताय ते कोराय. पूण हांव कितें म्हणटा पोतून तेंचे केस जावपाकूच जाय. कित्याक आमगे डिमांड कितें आमी इतले त्रास करून हाडले आनी हांवें तुमकां दिले. तो धांवल्या कितें जालो बर्थ सर्टिफिकेट आहा तुमकडे सगळें आहा तेजेर. ते प्रमाणे तुम ताका थिंगसून तुमगे कायदो आहा तो कराय तुमी. पूण कायदो करपाकूच जावो नाजाल्यार आमी इतले बोट्यो घेवन वचून आमगे बोटी पेट्रोल काबार करून डिझल काबार करून आमगे कामदारां यूज करून कितें फायदो जालो. तुमी पासून सोटाय जाल्यार आमगे डिमांड म्हणटा तो. टोटल 15 बोट दोन आम तुमच्या हातीन दिली आणि शर्मिला मॅडम तुवें तेंचे फाल्स त्या खायद्या पडतो स्टेटमेंट दिलो काली 500 किलो टन म्हणून. हांव जाता आसतना हारयांक गेलो चेडो धोयऱ्या पेंडे मातये जालो भुरगो
आमकां रापणी नुस्त्या कितू आहा तें चोनू कोटा एक बोटी 10 ते 15 टन बाणाले कोलवा वारका आनी कांसाल तेमीन ताल मालोली चोयल्या आनी तूं लोकां हॅपी करपा तुवें 500 किल मुळे आनी आमची काळजां दुखयलीं आनी तांकां तुवें ओडबोटकारां सपोर्ट दिलो. आमी आतां हे हेजेर दुखल्याय कित्याक आमी जैनासो वचोन तुमको बोट दोन हाडलो. तुमी आमच्या भुरग्या फिशरी डिपार्टमेंटाक व्हरून तांकां उपाश मारल्या. तुमगे मॅन पावर ना आम तुमचे बरे धाडले. ते जेवपा 500 जाले, ते उदका 500 जाले आनी आमले फ्रेंडांनी तांकां आण बाणाले सोडले. हें कोणाकाय आमी मुनीसूच. नंबर 2 तो हॉटेलवाल्या सांगत हांव बाबा आमगे मरे हे पुर्वजांगे बोटकार नाय तेंचे आम दुस्मान न्ही. आमकां भायल्यो बोट्यो आमगे दोयऱ्या येवन नुस्त्या चोवन व्हरपा नाका ही तूं बोगलेर. नंबर 2 तूं सांगता ही ताली ही ती फिश मेल करपा आनी आयल्या रे बाबा आयल्या तुमको पाते आहा मरे. तुवें सांगिलां फिश मेल करपा ती ताली आनी ती साऱ्या घालपा ताली म्हूण हें फॉल्स हुंचडी डिपार्टमेंटान तुका सांगिलां. आज आमगेलो गोंयचो नुस्त्या खावपा लोक 500 जाता आनी ही ताल मुट्टी भलायकी आनी घोटसाय बरी केन्ना हार्यां कोडे जाणट्या बायलांको आनी घोवांकोडे हिंचारी आनी तूं ही ताल व्हरून सारें मारून दिता कर्नाटका गव्हर्मेंटा तेंगे हार्यांको. दीस इज व्हेरी फॉल्ट. आनी दुसरें मुटाय तें हितू तूं मुटा ही ताल मुट्टी वयर जात मू. ताल मुट्टी केन्ना वयर जायना. गोंयचे पर्यटन प्रतिमेचेर परत एक फावट प्रश्नचिन्ह उबे जाल्यात. पुलिसांनी कारवाय केल्या उपरांत लेगीत सोशल मिडियाचेर कांय पेजी सक्रिय आसात हें उजवाडाक आयला. गोवा गर्ल्स नांवाचें इंस्टाग्राम पेज सध्या चर्चेत आयला. ह्या पेजीचेर घातिल्ल्या बीच पार्टीचे व्हिडिओ आनी फोटो पळोवन गोंयची चुकीची प्रतिमा तयार जाता असो हुस्को निर्माण जाला. हे प्रकरण कितें आनी पुलिसांच्या कारवाये विशीं प्रश्न कित्याक उपरासतात पळयात पुराय बातमी. सोबीत दर्यादेगा खातीर नामना मेळिल्ल्या गोंय राज्य सोशल मिडियाचेर एक नवो तरेचो वाद तकली वयर काडपाक लागला. दर्यादेगेवेल्या पार्ट्यांचे व्हिडिओ आनी बायलांचे फोटो गोवा गर्ल्स ह्या इंस्टाग्राम पेजीचेर व्हड प्रमाणात पळोवपाक मेळटा. ह्या पोस्टांनी गोंयचे चुकीचे चित्रण करता अशी चर्चा सोशल मिडियाचेर जाल्या. हाचे आदीं गोंय पुलिसांनी दर्यादेगेर व्हिडिओ काडिल्ल्यांचेर खर कारवाय केल्ली. पूण अश्यो पेजी अजून चालू आशिल्ल्यान पुलिसांच्या अंमलबजावणेचेर प्रस्नचिन्ह उप्रासपाक लागल्यात. सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचो प्रभाव दिसान दीस वाडत आशिल्ल्यान अशा कंटेंटांतल्यान पर्यटन थळांची वळख आनी प्रतिमा कशी बदलता हाचेर परतून एक फावट चर्चा सुरू आसा. आता ह्या प्रकरणात संबंधित अधिकारी खंयची पावलां उबारतले आनी अशा पेजींचेर आळाबंद हाडटले काय सगळ्यांचेच लक्ष हाजेर आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयांत वीज कापपाच्या निर्णयाक लागून नवो वाद सुरू जाला. 26 एप्रिलाक देखरेख आनी दुरुस्ती कामां खातीर आशिल्ली वीज कापपाची येवजण अचकीत रद्द जाल्या. मन की बात 3.0 कार्यावळीचे सुगम प्रसारण जावचे हे खातीर राज्यभर वीज पुरवण अखंडीत दवरपाचो निर्णय वीज खात्यान घेतला. पूण ह्या निर्णयाक लागून वीज वेवस्थापनांतल्या प्राधान्याचेर प्रश्न उप्रासतात. गोंयांत 26 एप्रिलाक जावचो आशिल्लो वीज कापपाची येवजण अचकीत रद्द जाली. ही वीज कापपाची येवजण नियमीत देखरेख आनी दुरुस्ती कामां खातीर आशिल्ली. पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाच्या मन की बात 3.0 कार्यावळीच्या फाटभुंयेचेर वीज खात्यान अखंड वीज पुरवणेक प्राधान्य दिला. वीज खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण नागरिकांक कार्यावळीचे सुगम प्रसारण जावचे हे खातीर हो निर्णय घेतला. ताका लागून नियोजित देखरेखीचे काम फुडें धुकल्ला आनी ते उपरांत करतले अशें सांगलां. पूण ह्या निर्णयाक लागून नागरिकां मदीं खळदळ आनी असंतोष निर्माण जाला. कारण सामान्य दिसांनी वीज कापपाची स्पश्टताय देखभाल करपाची गरज अशें सांगतात. पूण अशा खाशेल्या कार्यावळी खातीर तेंच काम फुडें धुकलतात. हाका लागून प्रश्न उप्रासलात. दिसपट्ट्या जिवितांत वीज कापून त्रास सोंसपी लोकांक प्रश्न पडला, तांच्या गरजे परस घडणुक्यो चड म्हत्वाच्यो काय? ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.
सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं आक्षेपार्ह विधान करपी युट्यूबर गौतम खट्टराक गोंयच्या पुलिसांनी ताब्यात घेतलो. जाल्यार पणजी जाल्ल्या कार्यावळीत श्रीहरी आठले हांणी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे विशीं आक्षेपार्ह विधान केल्ले देखूनय ताचेरूय कारवाय करची अशी मागणी सेंड्रा रॉड्रिगीज, ऑलेन्सियो सिमोयस, ऑरविल डोराडो रॉड्रिगीज, सेंट्रा डोराडो रॉड्रिगीज हांणी वेर्ना पुलिशेंत कागाळ दाखल केला. आयज आमी वेर्ना पुलीस स्टेशन येयलेले आसा एज कन्सर्न सिटीजन ऑफ कोर्ताली आनी एक मेमोरेंडम दिलेलो आसा की जे गौतम खट्टर आनी श्री हरी आटले धरपाक आनी हे जे मनीस हेट स्पीच दितात पयले आमी गोंयच्या पुलिसाक कॉंग्रेच्युलेट करता की गौतम खट्टराक तुमी ट्रॅक केलेलो आसा आनी तुमी गोंयान हाडून तेका कडक ते कडक कारवाय करतले आनी सेक्शनां घालतले ते आमकां खात्री आसा. पूण जे हो श्रीहरी आटले जो स्टेट फंक्शनान आयिल्लो ऑन 19 परशुराम जयंती प्रोग्रामाचे पणजे तेणेनूय तशेंच एक स्टेटमेंट दिलेले आसा आमच्या सेंट झेवियराच्या एगेन्स्ट. सो आमी एक सांगपाक सोदता गोंयच्या सरकाराक की हे जे भायले लोक येता आनी धर्माचेर एगेन्स्ट उलयता आनी कितेंय उलयता लोकांक चावून घालता पूण ह्या लोकांक गोंयची कल्चर खबर ना. कितली सेंचुरी वी आर टुगेदर लिव्हिंग इन हार्मनी. आमचे क्रिस्तांव लोक हिंदू फेस्ताक वयता तशेंच करून हिंदू आमचे फेस्ताक येता. दीस इज बीन अ व्हेरी कॉमन थिंग ऑफ अ फिस्ट बी इट सेंट झेवियर, be it Three King Feast or be it any other feast, we all come together as community. And this is the beauty of Goa and Goans. आयज आमी वेर्ना पुलीस स्टेशनान आयल्यात. एका आमचे एक हे आसले प्ली आसली टू द एडमिनिस्ट्रेशन, टू द स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन की ही कंटिन्युअस हेट स्पीच जाता. 8 तारखेर तो कट्टर म्हणटा तेणे एक तिलक मैदानार एक हेट स्पीच केली आनी तो आमचे गोंय साहेबाचेर बरो आड उलयलो. तेजी तो टेररिस्ट म्हूण ताका हें केलें आनी तेजी हाडां कुसल्या, तेजी बॉडी किडे पडल्या, जायते वाड उडयलो. सो दिस बीइंग अ स्टेट फंक्शन using taxpayers' money, they cannot use this that time on the dais to belittle our patron Saint Francis Xavier. So such action what has been taken against Khattar has also to be taken against Mr. Atle. This is our plea. आज आमी हिंगा वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर येयला मेमोरंडम दिवपाक टू कंडेम अगेन्स्ट द स्पीच that was given against our Saint Francis Xavier. We as Christians and any other community, we do not show any hatred to any religion. So we condemn that what has happened should not happen again. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.